स्वच्छ भारत नितळ गोंय म्हटले काय सगळ्यात आदी याद जाता ती भौशीक सुवातो आनी भौशीक सुवाता वयल्या टॉयलेटीची। कित्याक गरजेची ती टॉयलेट एक प्रेम कथा हे पिक्चर पळोवन भोवतेकांक कळ्ळें आसतलें, पूण रेल्वे स्टेशना वयलें सुलभ शौचालय कॉन्ट्रॅक्टरान 2,70,000 रुपया फारीक करूंक ना म्हणून PWDन वॉटर कनेक्शन कट करता आनी पालिका आनी कॉन्ट्रॅक्टर लोकांची गैरसोय पळयत मजा मारतात ती निखालस तिडक येवपा सारकी गजाल। पळयात दामोदर शिरोडकराचो कुडचोडचो रिपोर्ट। सड्यार जी रेल्वे स्टेशना कडेन सुलभ शौचालय आसा थंय जी नोटीस मारलेली आसा की वॉटर कनेक्शन डिस्कनेक्टेड ड्यू टू नॉन पेमेंट ऑफ बिल। सो आमी हांगा जेन्ना येवन पळयले तेन्ना हांगा चौकशी केली PWD डिपार्टमेंटान वचून की तेंच्यांनी सांगलें की हांगा तेंचे जवळपास अरावंड 2,70,000 सुमार बिल पेंडींग आसा आनी ताका लागून तेजें वॉटर कनेक्शन डिस्कनेक्ट केल्लें आसा आनी ह्या टॉयलेटीचें वॉटर कनेक्शन डिस्कनेक्ट केल्ल्या कारणान हांगा खुबशे जे लोक येता जे विजिटर्स येता तांकां हांगा खंय तरी त्रास भोगचे पडटा की हांगा एकूच ह्या वाठारान हांगा सायडीत रेल्वे स्टेशन आसा आनी हांगा टॉयलेट आसा आनी सगळे हो मार्केट एरिया जाल्ल्या कारणान हांगा लोकांक खूब त्रास जाता। आनी जेन्ना एक असो प्रश्न निर्माण जाता जेन्ना ही टॉयलेट जी आसा ती कुडचड्या म्युन्सिपालिटीची आनी म्युन्सिपालिटीन ही कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा आनी हो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्ल्या कारणान तेची खंय तरी जबाबदारी जाता कॉन्ट्रॅक्टराची की ते बिल पे करपाचे आनी जेन्ना 2,75,000 70,000 सुमार बिल पेंडींग उरता तेन्ना आनी एक प्रश्न निर्माण जाता की इतलो ते PWDच्या कर्मचाऱ्यांनी तेचेर कित्याक एक्शन घेवना, ताका कित्याक आपोवन हें केलें ना। आमी जेन्ना तांकां विचारलें तेंच्यांनी सांगलें की आमी फाटीं ताका टायम दिलो आपयलो पूण ताणें बिल भरूना। पूण हे इतले जर जावन आतां लोकांक त्रास जाता हेचेर खंय तरी सरकाराची जबाबदारी आसा की लोकांक हितूंतल्यान त्रासमुक्त करचें। कित्याक हो जो अशें जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा की ते अशें कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी लोकांक जे त्रास करता ते बिलां भरना ताका खंय तरी गव्हर्मेंटाची कितें तरी सबसिडी आसता आनी ते हो कॉन्ट्रॅक्ट घेता आनी ताका लागून जे लोकांक त्रास जाता ते खंय तरी जावंक जायना। आनी आमी प्रायम टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखयल्लें आसा की ह्यो टॉयलेटी सगळ्यो बंद आसा आनी आयज हांगा सगळे ताणें लोकां मारून ते गेल्ले आसा आनी हांगा फूल मार्केट एरिया असल्या कारणान लोकांक खूब त्रास जाता। म्हणल्यार सुलभ PDC चलयता तांचे रेग्युलर पेमेंट चालू आसा, तांकां खंयचेच इशू ना। पयलींच्यान सुद्दां जे चलताले तांकां जे पेमेंट जे तांकां कन्जम्पशन आसा त्या प्रमाणे ते पेमेंट करतात आनी हाजोच कितें जाला पयलींच्यान स्टार्टिंग 2 वर्सांनी करूना आनी ते वाडत गेले। सो आतां अशी परिस्थिती आसा की इल्ली पेमेंट केलें म्हणटा सेटल जायना, ताका एक बरोबर तें सेटल करपाक जाय। ताका आमी सांगना की तूं पार्ट पेमेंट करपाक यो, म्हणल्यार तूं एक जवळपास सद्या गव्हर्मेंटाक 1 लाख भर आनी उरिल्लो आसा तो पार्ट 2-2 म्हयन्यान अशें करून तूं बाकीचो जो तुगेलो पळय उरला पेमेंट करपाचो तो भर। कित्याक सांग आमकां आनी लोकांक डिसकन्विनियन्स करपाक नाका म्हणून आमी तुमकां सांगिल्ले त्या प्रमाणे आमकां भरपूर टायम दिलोय बी आनी चवथी आशिल्ले म्हणून चवथीक कुडचड्या बाजारांत लोक येता सो तेंय डिसकन्विनियन्स जावपाक जायना हेंय आमी चिंतिल्लें आनी त्या खातीर रावले थंड आनी मागीर आमी जशें चवथ सगळें थंड जालें त्या प्रमाणे आमी तें डिस्कनेक्ट केल्लें आसा। ताका सांगलां ती इमिजिएटली तूं येवन DD दिवपाची आनी तो पार्ट पेमेंट आसा तो करपाचो मागीर तुका इमिजिएटली डिस्कनेक्ट करता। आतां सद्याक उदक हे कनेक्शन कट आसा, उदक कनेक्शन कट केन्ना काल काल आनी तेजी इमिजिएटली एक्शन घेतले तुमी आतां? हय आमकां ताका सांगलां ऑलरेडी आमी की तूं येवन जर पार्ट पेमेंट कितें आसा तो बरो भरता जाल्यार आमी तुका रोखडें रिकनेक्ट करता। तो ऑलरेडी सांगिल्लें आसा। हें कुडचडें लोकडा म्युन्सिपल कावन्सिलान संतोष कुमार लिवरामेंट वाडो बिहायंड सिल्वर बेल्ट सांगोडला म्हळ्यार तो कॉन्ट्रॅक्टर ताका लेटर केल्लें आमच्या COन जुआंव फर्नांडीस चीफ ऑफिसर आशिल्लो केन्ना 4/6/2025 आमच्या लेटराक रिप्लाय करून ही आतां ह्या गजालीक जालें जाल्यार आज तूं सप्टेंबराक पावले आमी, जून जालो, जुलय जालो, ऑगस्ट जालो आनी आतां सप्टेंबर तरी पूण ताका आमी ऑफिसांत आपयलो आनी जवळपास 3 फावटी ताका आपयलो आनी ताका सांगलें की आमकां पब्लीक डिसकन्विनियन्स करपाक नाका पूण हें जी बिलां अशीं वाडटात पळय ती फाल्यां जेन्ना खंयी कोर्ट मॅटरान गेलें नाजाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन नाजाल्यार आनी खंय गेलें तेन्ना आमकां क्वेश्चन येता की हें इतलें बिल तुवें खंयचे कितें वाडपाक दिलें, तुवें त्या टायमार एकटें कित्याक केलें ना ज्या टायमार तें डिस्कनेक्ट करपाक जाय आशिल्लें। सो हे वेरियस क्वेश्चन आमकां कोर्टान आन्सर करचें पडटा। सो त्या खातीर आमी ताका हाडलें की आमकां लोकांक डिस्कन्विनियन्स जावपाक नाशिल्लें म्हणून ताका 3 म्हयने दिले जवळपास। तो म्हाका 5 दीस येता, 5 दिसान भरता आपूण थोडें भरता अशें करून चालू ताजें पूण देर हॅज टू बी अ स्टेप्स टेकन खंय तरी कित्याक हें कितले वेळ चालू दितलें कित्याक ही बिलां आसा ती वाडत रावतात आनी मागीर तें आमकां वयर जे आसा आमकां हायर ऑथॉरिटीज ताका आन्सर करची पडटा जाल्यार आमचे रोकड पिरियड त्या खातीर आमकां हें एक्ट करचें पडलें। आमी फक्त स्थगिता घेतिल्लो चवथी काळार लोकांक त्रास जावपाक ना, बाजार लोक येतात तेय बी पळोवन आमी लोकांक त्रास आज चवथीचें बी वातावरण थंड जाल्लें आसा त्या निमतान आमी रावन पाशस काडून
काल तो डिस्कनेक्ट केल्लो आसा.